कमेंट्स टू द गव्हर्नर स्पीच. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे आमी BSc मिटिंगेक पयलूच डिस्कस केल्ले आनी 2 वरां आमकां ऑपोजिशनाक दितले म्हणून सांगलेले. पयलू एल्टन उलयलो ऑपोजिशनाचो, तेणेन ऑलमोस्ट 10 मिनिट्स उलयलो, तो आतां 27 मिनिट्स उलयला. आतां म्हाजीच विचार, आमकां एटलिस्ट हाफ एन आवर तरी म्हाका मेळोंक जाय आनी मागीर LOP उलयतलो. सो 45 मिनिट्स LOPक मेळटले, 45 to 50 मिनिट्स. सो हाफ एन आवर मातशें डिस्टर्ब करचें न्हू, कित्याक BSc मिटिंगेक एक सांगता, हांगा दुसरें जावपाक जायना. स्पीकर सर, आमी पळयता की गव्हर्नराची स्पीच जी जाल्ली ते स्पीचीन एक मेन जो पॉयंट मांडलो तो 75 years एडॉप्शन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. संविधान का अमृत महोत्सव. आता संविधानाचो अमृत महोत्सव आमी सेलिब्रेट करता आनी तितून म्हणटा की विकसीत भारत, विकसीत गोंय. आता विकसीत भारत आनी विकसीत गोंयान सद्याची परिस्थिती कितें आसा हेच्या बाबतीन आमी उलयतले. आनी हे जे गव्हर्नर ह्या उलोवपाक म्हणल्यार उलोवंक ना गव्हर्नरान ते स्पीचीन मांडूंक ना हें आमी मांडटले. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे बेजीक नेसेसिटीज. आतां पयलू आमी पळयता की गोंयकारांक जाय कितें. गोंयकारांक जाय पयलू म्हणजे उदक. आतां उदकाची समस्या पळय, आतां काब्राल बाब येयलो तेका खबर आसा उदकाची समस्या कितली जाल्या ती, तो आतां ना. आतां CMा कडेन आसा पोर्टफोलियो. उदक हें खूब गरजेचें. कालूय हेजेर डिस्कशन जालां. म्हाका दिसता सगळे सभागृहांतले जितले आमदार आसा तेंच्यांनी डिस्कशन केलें आनी CMान तेजेर उत्तर दिलें की उदक जें आसा तें आपूण मान्य करून घेता की 50 MLD वॉटर सप्लाय जी आसा ती कमी आसा. आतां वॉटर सप्लाय 50 MLD कमी आसा तें उलोवन गेलें. फुडें आपूण तें तयार करतलो. वॉटर येतलें, उदक जातलें, 2026 जातलें, 2027 जातलें, 2028 जातलें, तें दुसरी गोश्ट आसा. तें जातलें तेन्ना पळोवपाचें. पण सद्याची परिस्थिती कितें आसा, सद्याक आमकां उदकूच सारकें ना. उदक सारकें मेळना, आमच्या मतदारसंघानूय मेळना आनी बाकीच्या कितलेशे आमदारांनी डिस्कस केल्लें आसा. तुमच्याय मतदाराक सेम सिच्युएशन आसतली. सो हें उदक लागून कितें करता. आतां 50 MLD सारकें ना म्हणटा आनी फुडें हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदता की सरकाराची धोरणां आनी ज्या गव्हर्नर स्पीचीनूय ते मांडलें की हर घर जल. आतां हर घर जल खरेंच आसा काय ना, कित्याक सांगता, कित्याक गेले ते असेंब्ली सेशनान हांवें टेबल गेले ते तेजे पयलींच्या असेंब्ली सेशनान हांवें फूल फायल सकट टेबल केल्ली. कितले जाणां उदक ना, कोणाक कनेक्शन ना, जावं ते केपें मतदारसंघाचे आसूं, जावं ते काणकोण मतदारसंघाचे आसूं, जावं ते बाकीच्या मतदारसंघाचे आसूं, जेंकां उदक ना, सांगे मतदारसंघाचे उदकूच ना, कनेक्शनूच दिवंक ना. जो हो पयलू म्हणजे व्हडलो फेलियर. कित्याक हर घर जल जो आमी म्हणटा हें आमी एक्सेप्ट करपाक जाय. सरकारानूय एक्सेप्ट, CMानूय मानपाक जाय की बाबा खरेंच हांकां उदक ना. म्हाका आयज कळपाक जाय की खरेंच उदकाची तांकां समस्या सुटावे केले. कित्याक म्हाका जी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा अजून पर्यंत तांकां पायपलायन वचूंक ना, अजून पर्यंत तांकां उदकूच येवंक ना. टॅप वॉटर जी बॉक्सां बसयल्या पळय ती बॉक्सां तशींच आसा. आतां जाले ते 6 म्हयने सुमार जाले. इतले 6 म्हयन्यांनी जें उदक तांकां येवंक जाल्लें तें उदक येवंक ना. सो हर घर जल हो टोटल फेलियर जाल्लो आसा स्पीकर सर. आनी घरांनी जें उदक मेळपाक जाय, जे 4 वरां जो CMान एश्युरन्स दिल्लो आसा, 4 वरां मेळना. आमच्याय मतदारसंघान सेम सिच्युएशन आसा. आमकां 2 वरां 1 वर उदक मेळटा, थोड्यांक अर्दें वर उदक मेळटा. वॉटर सप्लाय ही चालूच आसा. वॉटर सप्लाय प्रॉब्लेम चालूच आसा. सो हेजे तोडगो कितें करतलो हो गव्हर्नरान मात्तूय तेजेर उलयल्लें ना. दुसरे वाटेन आयज सरकार अशें जाला PWD हांवें डिव्हिजन मिटींग बसून घेवन सांगली, जे इंजिनियर आसा तांकां सांगलें की बाबा तुमी कनेक्शनां दीत आसा, तुमी वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दीत आसा. आयज 200च्या वयर वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिल्या, खंयच्या आदाराचेर दिल्यो. आयज हो व्हडलो प्रश्न आसा. आयज हे गव्हर्नरान उलोवन दाखोवंक जाल्लें, हेजेर उलोवन दाखोवंक जाल्लें की बाबा हय हांगा उदकाचो समस्या आसा. गोंयान उदक म्हणजे हो प्रचंड इश्यू आसा. हो इश्यूचेर मात्तूय बरयल्लें ना आनी मात्तूय सांगलेलें ना. सो आमी पळयता की नेई कन्स्ट्रक्शन येता, जावं ताका TCP अप्रुवल दिता ते दिता. आयज PWD हांकां अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिता. आयज म्हाज्या मतदारसंघाक हो प्रॉब्लेम जाता. कित्याक ओपाच्यान जें उदक येता तें खंय ना खंय वयर डायवर्ट जाता कदंबा प्लेटोचेर. कित्याक थंय व्हडलीं कन्स्ट्रक्शन येयल्या, थंय वाल जे आसा ते चेंज करता आनी थंय उदक वयता. स्पीकर सर, ही व्हडली म्हटल्यार बेजीक नेसिटी. आमी अमृत महोत्सव म्हणटा तेन्ना बेजीक नेसिटीचेर पयलीं काम करूंक जाय. आयज बेजीक नेसिटीच मेळना, उदकूच मेळना सारकें. सो खंयच्या आदाराचेर आमी अमृत महोत्सव म्हणटा. महोत्सव म्हटल्यार कितें सेलिब्रेट. लोकांक बाबड्यांक पिवपाक उदक ना, लोकांक बाबड्यांक रांदपाक उदक ना, लोकांक बाबड्यांक न्हावपाक उदक ना. ही परिस्थितीन स्पीकर सर आयज आमी गोंयान आसा आनी अमृत महोत्सव म्हणटा. सो हो स्पीकर सर एक व्हडलो फेलियर आसा. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की आयज जो युरी बाबूय म्हणटा की कॅरींग कॅपेसिटी, गोंयची कॅरींग कॅपेसिटी कितली आसा हेजेर कांय रिसर्च जाल्लो ना. आयज
तो खूब गरजेचो आसा की कॅरींग कॅपेसिटी आमी कशें पळयतले आयज येत आसा मायग्रंट इन्फ्लक्स जायत आसा लोक हांगा व्हडले सेकंड होम थर्ड होम फोर्थ होम घेयत आसा कन्वर्जनां जायत आसा लँड यूज चेंज जायत आसा न्यू कन्स्ट्रक्शन येत आसा आनी आमकां हांगा कांयच खबर ना की कॅरींग कॅपेसिटी कितली आसा ती आयज जागो चेंज जालो उदक डिप्लेट जालें सगळें काबार जालें सो हेज्या बाबतींत तरी ह्या हितून मातूय बरयल्लें ना की खरेंच कॅरींग कॅपेसिटी कितली आसा आनी कितली गरज आसा हो रिसर्च जावपाची खूब गरज आसली ती जाल्ली ना स्पिकर सर आमी म्हणटा की उदक आमकां जाय आयज उदक आमकां जाय म्हणजे हो मेन इश्यू जो आसलो आनी आमी त्या इश्यूक लागून झगडटाले हांवें पासून फुडाकार घेवन हांवें मांडलेलें की म्हादयक लागून म्हादय जी आमची माय म्हादय जी आवय म्हणटा आमची सीएमूय म्हणटा आनी सगळे म्हणटा पूण आवय म्हणून कितें जाता आमकां पयलीं म्हणजे तिका राखपाक जाय आयज येदो व्हडलो जो इश्यू आसा आमी पळयता की कर्नाटका सरकार थंय आपणाचें जे बजट एलोकेशनान तांकां म्हादयक लागून कन्वर्जन डायवर्जन करपाक लागून ताका फंड एलोकेशन दवरता आनी आमचो सरकार कितें करता आमचो सरकार सद्याक हितूनच आसा केसीनूच आसा दुसरें म्हणजे जी कमिटी बसयल्ली म्हादयक लागून कमिटी बसयल्ली आयज ती कमिटीचे फक्त 2 मिटिंगां जाल्ली आसा फक्त 2 अजून पर्यंत आमी थंय सायट इन्स्पेक्शनाक पावल्ले ना आमी अजून पर्यंत पळोवंक ना बाबा थंय कितें चल्लां थंय कर्नाटका सरकार म्हणटा आमकां जालें आमकां सेंटरांतल्यान मातसो अप्रुवल येयला आमी करता सो स्पिकर सर हेज्या बाबतींत जी म्हादय आमची आवय म्हणटा हेज्या बाबतींत ह्या गव्हर्नर स्पिचीन आसपाक जाय आसलें हितून आमकां गोंयकारांक कळटलें की बाबा खरेंच आयज सरकार ह्या म्हादयक लागून आसा आनी सरकार गोंयकारांक लागून आसा कित्याक उदक हें कमी जायत आसा उदक आमकां येना हें आमी पळयता सीएमान पासून काल सांगलें की 50 MLD आमकां वॉटर सप्लाय शॉर्टेज आसा आनी तें डायवर्जन समज जालें जाल्यार आनीक शॉर्टेज जातलें आनी आनीक लोकांक सर घरांत उदकूय मेळचें ना तिसरी गोश्ट जी आसा आतां स्पिकर सर आमी पळयता की उदक ना उदक येना म्हादयचेंय सांगलें हो फ्लो ऑफ सांगता बेजीक नेसेसिटीचोच फ्लो सांगता आयज असो एक हें येयल्लो आसा असो रिपोर्ट येयल्लो आसा तितून ग्रावंड वॉटर जें आसा तें डिप्लेट जाल्लें आसा कमी जाल्लें आसा 40% कमी जाला जो उदक जे ग्रावंड आसपाक जाय ते डॉमेस्टीक यूज जो करता ते उदक 40% कमी जाला हो जो रिपोर्ट आसा हो नॅशनल कंप्लिशन ऑन डायनॅमीक ग्रावंड वॉटर रिसोर्स ऑफ इंडिया 2024 हो रिपोर्ट आवट जाल्लो आसा आनी ही खूब म्हणजे खूब जी आमी पळोवपाक जाय की उदक ना आनी अशें जाल्लें आसा की आख्खे इंडियेन जितल्यो स्टेटी आसा जे सिक्किमाच्या फाटल्यान गोंय आसा ही खूब गरजेची सामकी चिंतपाची गरज आसा की डॉमेस्टीक यूज जो आमचो गोंयचो जाता हो सगळ्यांकूच चड म्हटल्यार सेकंड आसा आमी चड यूज करपाक आनी कितलेशे गेले ते फावट पासून आमी एक्सप्लेन केल्लें की कित्याक लागून हें जाता आयज डिफॉरेस्टेशन जाता लँड यूज चेंज जाता कन्स्ट्रक्शनां वाडत जाल्लीं आसा थंय बोरवेल मारता इनलिगल बोरवेल मारून थंय आपणाक जाय तशें उदक काडटा सो हें जें चालूच आसा हेजेर खंय ना खंय विचार करपाक जाय आनी हेजेर खंय ना खंय तोडगो काडपाक जाय स्पिकर सर आयज तो दिसना स्पिकर सर हितून पासून आमकां गव्हर्नर स्पिचीन मातूय ते ग्रावंड वॉटर डिप्लेनेशन कांयच सांगलेलें ना स्पिकर सर आनी एक व्हडलो जो इश्यू सद्याक आसा आनी गोंयांत चलता उदकाच्या बाबतींतूच सांगता स्पिकर ते म्हणजे आमचे रिवर्स आयज आमचे रिवर्स जे आसा त्यो पोल्यूट जाल्ल्यो आसा आयज असो रिपोर्ट येयल्लो आसा की आमच्यो 6 रिव्हरी गोंयभरांतल्यो ते हेविली पोल्युटेड बाय बायोकेमिकल ऑक्सिजन डिमांड BOD एक्सिडींग अ थ्रेशोल्ड ऑफ 3%. स्पिकर सर आयज त्यो आमचे रिवर्स हांव नांव घेवन सांगपाक सोदता पयलीं म्हणजे मांडवी जुवारी साल खाले म्हापसा आनी खांडेपार ह्यो 6 रिव्हरीज ज्यो आसा हेंचो ऑलरेडी रिपोर्ट येयल्लो आसा की ह्यो सामक्यो पोल्यूट जाल्ल्यो आसा आनी हांकां रिज्युनेशन आनी इम्प्रुवमेंट ऑफ वॉटर आनी रिस्टोर करपाचें जो एक्वेटीक लायफ आसा ती रिस्टोर करपाची खूब गरज आसा हेज्या बाबतींत स्पिकर सर ह्या गव्हर्नर स्पिचीन म्हाका एकूय उतरान दिसलेलें ना की आमी हेका लागून प्रयास करतले आनी हे आमी खंय ना खंय जाग्यार हाडटले म्हणून येदो व्हडलो जो हें आसा म्हटल्यार ज्यो आमचे रिव्हरी आसा रिव्हर म्हटल्यार आमकां एक्वेटीक लायफ जी आमकां खंय ना खंय सांबाळटली आमकां आयज कितलेशे जाण बिजनस तेजेर करता आयज कितले जाण जगता तेजेर म्हटल्यार हे जो येदो व्हडलो प्रश्न आसा हो ह्या गव्हर्नर स्पिचीन स्पिकर सर मात्तूय दिसलेलो ना सो हो जो बेजीक उदकाचो जो हें आसा आयज उदक म्हणटा ती लायफ ह्या उदकाचो प्रश्न म्हाका दिसता ह्या गव्हर्नर स्पिचीन मात्तूय दिसलेलो ना स्पिकर सर आमी पळयता आसतना दुसरो जो नीड आनी दुसरो बेजीक नीड म्हणटा तो लँड म्हणटा तितून लँडान व्हडलो हें आसा म्हटल्यार मोठ्या प्रमाणान आमी जागो पळयता आनी त्या भशेन आमी विधानसभेनूय मांडलेलें द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील कायदो हाडचो म्हणून आयज तुमी पळयता आसतले कितलीशी एमेंडमेंट हाडली TCB अंडर 17 2 एमेंडमेंट हाडले ते आतां कोर्टांच्यान येयले
39A अमेंडमेंट हाडले, कायदे हाडले, जागे कशे परिवर्तन करतले, कसो कन्वर्जन करतले, कशे लँड यूज चेंज करतले आनी गोंय काबार करतले. आयज आमचे दोंगर शेतां भाटां कशी काबार करतली हे कायदे हाडले. आनी ह्या कायद्यांनी आयज तुमी पळयता आसतले प्रचंड प्रमाणात आख्खे जे दोंगर आसा ते सोंपयता, लँड फिलिंग करता. आयज पॅडी फील्ड म्हणजे कोर्टान पासून सांगला स्पिकर सर, पॅडी फील्ड जे आसा पॅडी फील्ड कन्वर्जन घातल्या, ऑर्चर्ड लँड आसा ते कन्वर्जन घातल्या, नॅचरल झोन आसा ते कन्वर्जन घातल्या. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन म्हटल्यार हांवें बसून आमच्या मतदारसंघात हांवें कंप्लेनी केल्या 39A 39A जे हाडला आनी तितून बफर झोन जो वॉटर बफर झोन आसा, जावं आमचो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, जावं नॅचरल कवर आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, फॉरेस्ट लँड आसा, जावं पॅडी फील्ड आसा, हितून जी कन्वर्जनां करता ही सगळी आमी कंप्लेनी केल्या. स्पिकर सर, ह्या TCP डिपार्टमेंटान अजून पर्यंत एक रिप्लाय पासून दिल्ली ना. गेले ते फावट हांव ते TCP डिपार्टमेंटान बसलो, रातभर बसलो, रातचो पासून बसलो. पुलीस येयले म्हाका, कलेक्टर येयलो आनी तेन्ना उठोवपाक लायलो. म्हटल्यार आयज आमदाराक वचून थंय डिपार्टमेंटान बसचें पडटा रिप्लाय येवपाक. म्हटल्यार हें चल्लां कितें? म्हटल्यार तुमी जाय तशें आपणाक कन्वर्जनां करतलीं आनी मागीर सुशेगाद गोंय सोंपयतले, हेंच चल्लां. आयज आमी सगळ्या आमदारांनी चिंतपाक जाय की प्रत्येक मतदारसंघान हें चालूच आसा, कन्वर्जनां ही चालूच आसा, लँड यूज चेंज हो चालूच आसा. आयज कोर्टाची फटकार पडल्या, आयज जजमेंट येयला आनी तितून स्पिकर सर सांगला की जो गोंयचो जागो आसा हो गोंयचो जागो राखपाक जाय. हांगा पाटली जो हें करता, पाटली कन्वर्जन करता ही चलची ना. कित्याक चलची ना? कित्याक आयज गोंयचो जागो खूब कमी आसा. 3700 स्क्वेअर किलोमिटरच आसा आनी बाकीच्या स्टेटीतून पळया, जावं ती महाराष्ट्र जावं ती कर्नाटका. महाराष्ट्र मोर दॅन 3 लाख स्क्वेअर मिटर आसा, कर्नाटका 1,60,000 लाख स्क्वेअर किलोमिटर्स आसा. म्हळ्यार इतली व्हडली एरिया आसा आनी आमची इल्लीशी माणकुलें गोंय आनी ते तितले कन्वर्जन करता, ते तितले लँड यूज चेंज करता. सो स्पिकर सर, हेजेर खंय ना खंय प्रत्येक म्हटल्यार गव्हर्नर स्पिचीन मात पासून उल्लेख ना की इतलो जागो चेंज जाता, इतले लँड यूज चेंज जाला आनी हो खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय, हे मातूय उल्लेख ना. स्पिकर सर, तशेंच आयज हो जो जजमेंट आनी जजांनी बसून सांगलें की गोंयचो जो जागो आसा, गोवा इज लँड वर्थ फायटींग फॉर. म्हटल्यार गोंयचो जाग्याक लागून झगडपाक वर्थ आसा. हे आमी सगळ्या आमदारांक चिंतपाक जाय की बाबा हो जागो जो आसा तो असल्या लेवलाचेर कन्वर्जन जाता आनी इतले जे गोंय डिस्ट्रॅक्ट जाता ते कशें आमी स्टॉप करतले, ही खूब गरज आसा स्पिकर सर. तशेंच स्पिकर सर, आयज प्रत्येक कडेन प्रत्येक जे जागे आमचे आसा म्हटल्यार कोमुलदाद लँड, हांव पयलू म्हणून सांगचो, कोमुलदाद लँड जे आसा ते कशे इनलिगल एक्टिविटीज केल्या, तितून स्लम्स क्रिएट केल्या, तितून बस्ती क्रिएट केल्या, तितून स्क्रॅपयार्डां घातल्या आनी ही स्क्रॅपयार्डां स्पिकर सर डेमोलिशन ऑर्डर आसून बसून ती डेमोलिशन करिना. आयज रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान एक्शन घेवंक जाल्ली, ती एक्शन घेयना. TCP डिपार्टमेंट एक्शन घेयना. म्हटल्यार प्रत्येक डिपार्टमेंट स्पिकर सर तितून कांयच एक्शन घेयना. आयज गव्हर्नर स्पिचीन ते उल्लेख जावंक जाल्लो की बाबा खरेंच हेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. ना एक्शन घेयना जाल्यार अशेंच जातलें. अशेंच आमचे गोंयचे जे जागे आसतले आयज भायले येता, आयज मायग्रंट येता, फर्स्ट होम, सेकंड होम, थर्ड होम करता. हे दिल्लीकार येवन आयज हांगा दादागिरी करता. तुमी पळयता आसतले आगोंदा हांगा इश्यू तोच चालू आसा. दिल्लीकार येवन थंय हें करता. दिल्लीकारांक आयज गोंयकारांची मात्तूय पडले ना. जाय थंय कंप्लेनी घालता. गोंयकारांची जी घरां आसात, धंदे आसा हे बंद जाता, मात भायल्यांचे जाय तशे धंदे चलता. आयज हें खंय ना खंय आमी गोंयकारांक चिंतपाक जाय. समज आमी आयज चिंतना जाल्यार अशेंच जातलें आनी गोंयकार हांगा सोंपतले. लँड यूज चेंज करता, मायग्रंटांक चान्स पडटा. हांगा मायग्रंट जाय तशी बिल्डिंग मारता. आमच्या गोंयकारां कडेन परिस्थिती ना जागो घेवपाक लागून. कित्याक लँड जाग्याची जी प्रायस आसा ही वाडलेली आसा आनी प्रचंड प्रमाणान वाडल्या. ती हाती भार गेल्ली आसा स्पिकर सर आनी ही खंय ना खंय गव्हर्नर स्पिचीन येवपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर, आमचो जो तिसरो जो पॉयंट आसा आनी जो इम्पॉर्टंट इश्यू आसा तो म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट. आमी पळयता आसतले गोंयभरान जे अनएम्प्लॉयमेंट आसा हें वाडत चल्लां. 9.7% अनएम्प्लॉयमेंट रेशो जाला आनी सरकारान ह्या हितून गव्हर्नर स्पिचीन मांडलें की 11,000 सेल्फ हेल्प ग्रुपांक आमी मेंबर्स करतले अंडर अम्ब्रेला स्कीम ऑफ लखपती इनिशिएटीव्ह. आतां लखपती इनिशिएटीव्ह हाडटा म्हणून सरकारान सांगलें, बरी गोश्ट आसा स्पिकर सर. पण हांव सांगपाक सोदतां की एक सायडीन तुमी लखपती म्हणटा आनी दुसरे सायडीन जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा, जे मिड डे मील घालता, तांकां बाबड्याक पेमेंटूच टायमार येना. स्पिकर सर, अशें दाखोवन सोदता की स्किमीचें नांव बरें दिसता, लखपती म्हटल्यार कौन बनेगा करोडपती, कौन बनेगा लखपती, असो हे स्किमीचें नांव दिसता. पण स्पिकर सर, जेन्ना तें इम्प्लिमेंटेशन आसता, जेन्ना तांकां दिवपाक जाय स्पिकर सर, तें मेळना. टायमली तांकां पेमेंट जो आसा तो मेळना स्पिकर सर. आनी आयज ती सेल्फ हेल्प ग्रुपाची ती स्कीम पासून आसा ती अक्षय पत्रा म्हणून तांकां दिता. स्पिकर सर, अश्यो समज स्किमी आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक सांडून तांकां दितले
आनी आमचे जे सेल्फ हेल्प ग्रुपां जी बायलां सद्याक तांकां उद्योग जाता तोय खंय ना खंय आमचो भायर वयतलो नाल्यार स्पिकर सर जातलें तरी कितें कशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें पयलूच आमकां एम्प्लॉयमेंट ना आयज भुरगे आयज शिकलेल्या भुरग्यांक भायर वयचें पडटा गोंयच्या भायर वयचें पडटा आवट ऑफ कंट्री वयचें पडटा म्हाका दिसता तुमच्या मतदारसंघात सगळ्यांच्या मतदारसंघात सेम सिच्युएशन आसा स्पिकर सर ह्याच्या बाबतींत सरकारान खंय ना खंय कितें हाडपाक जाय आसलें मात तें ह्या हितून स्पिचीन मात्तूय दिसना स्पिकर सर तशेंच आतां आमी अनएम्प्लॉयमेंट ताचेर पळयता तेन्ना इंडस्ट्रियल एरिया पळयता आतां इंडस्ट्रियल एरिया हेच्या बाबतींत आमी खूब फावटी उलयले पण अजून पर्यंत मिनिस्टरानूय सांगलेलें आमकां की डेटा आसतलो इतलो डेटा कितले गोंयकार एम्प्लॉयड आसा कितले गोंयकार अनएम्प्लॉयड आसा आनी कितले गोंयकारांक इंडस्ट्रीन काम मेवलां तो अजून पर्यंत स्पिकर सर डेटाच मेळना म्हटल्यार हितून कितें दिसता स्पिकर सर की आयज सरकाराक मात्तूय पडलेलें ना आयज गव्हर्नर स्पिचीनूय सेम आसा की बाबा आमच्या गोंयकारांक कितले काम धंदे मेळटा पळय ते मात्तूय तेजेर ना मात एक हितून बसून पॉयंटार ना की इतले बाबा गोंयकार कामाक लागले म्हणून आनी इतले गोंयकारांक ह्या इंडस्ट्रीन काम दिलां म्हणून सो हें स्पिकर सर टोटल फेल जाल्लें आसा की एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक स्पिकर सर गव्हर्नर स्पिचान जो एम्प्लॉयमेंट पॉलिसीक लागून म्हटल्यार ज्यो एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आमी चेंज करपाक जाय आमी सरकारा कडल्यान आमी एक्सेप्ट करताले की बाबा कितें तरी येतली पॉलिसी जितून आमचे खरेंच गोंयकारांक काम मेळटलें जितून आमचे गोंयकार खंय ना खंय धंद्याक लागतले आयज ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर घेता आनी एक वर्सा भितर काडटा ना 6 म्हयन्या भितर काडटा दाखोवपाक फक्त कितें घेतलें म्हणून तुमी मोपा पळया वचोन तुमी इंडस्ट्रीन वचोन पळया सेम सिच्युएशन आसा तांकां एक 6 म्हयने बीन दवरिता काडटा सो हें स्पिकर सर कशें बंद जातलें ती एक बरी पॉलिसी जाय आनी ती पॉलिसी स्पिकर सर हितून मात बसून दाखयना स्पिकर सर गव्हर्नर एड्रेसान टोटल फेल जाला जो आमी म्हणटाले आतां सीएमान तेजेर रिप्लाय एक दिल्ली ती म्हणजे पोस्टमॅन 100 पोस्टमॅन म्हाका खबर आसा हांव ह्या पोस्ट ऑफिस जे पणजे हेड ऑफिस आसा थंय पणजे वचून सांगलें ते म्हणून हमें कुछ पता नहीं हे पुरा मुंबय से हो रहा है आज मुंबय से हो रहा है म्हणून सांगलें मागीर आमी पत्र बरयलें हांव एमपीक मेळोंक गेलो नॉर्थ गोवा एमपीक मेळोवपाक गेलो आनी तांकां पोस्टमॅनाकूच घेवन गेल्लो आनी त्या टायमार स्पिकर सर आमचे गोंयकार पोस्टमॅन जे गोंयकार खरेंच धंद्यात मीन्स काम करून कितें ना कितें जोडटाले आयज तेंची ल्हान ल्हान भुरगीं आसलीं त्या टायमार त्या हे आमचे गोंयकार भुरग्यांक काडले आनी आयज ते 100 ह्या भायल्यांक म्हळ्यार मायग्रंटांक हाडून हांगा भरलेले आसा आनी तांकां जो जागो आसा जावं खंय घरां आसा हें कांयच खबर ना स्पिकर सर म्हाका 30 मिनिट्साचो टायम आसा 17 मिनटां जाल्लीं आसा सो प्लीज परत परत बेल मारची न्हू 30 मिनटां जालीं म्हणटकूच तुमकां जाय तशी बेल मारा स्पिकर सर आमी अनएम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता तेन्ना हे जे पोस्टमॅन आसा ह्या पोस्टमॅनाक करपाचें कितें म्हळ्यार तांकां आयज तुमी घेतले भितर आयज सीएम म्हणटा कितें आमी आतां हें घालतले म्हणजे तेन्ना कित्याक घालूं ना तेन्ना डबल इंजीन नासलें आयजूच डबल इंजीन आसा त्या टायमार खंय आसलें आनी ह्या गव्हर्नर स्पिचीन कांयच ना की बाबा त्या पोस्टमॅनाक लागून कितें करतले आयज तुमी पळयता आसतले आमच्यो हांगा एमपीटी आसा एमपीए आसा ह्या एमपीए आयज एड येता हें सगळ्यांनी पळोवपाचें कित्याक तुमचे सगळे मतदारसंघाचे जे भुरगे आसा तांकां काम जाय एमपीएन ह्या शिपयार्डान काम जाय थंय एड येता भायर येता म्हटल्यार भायल्यान तुमी येवचें गोंयचे येवचें न्हू भायल्यान तुमी येवचें आनी हे जॉब घेवचे हे जॉब जे आसा एमपीएन जे जॉब आसा ते गोंयकारांक घेवचे न्हू भायल्यान घेवचे हो सरकारान कितें केलां हेजेर कांयच करूं ना हांव एकदां वचून एमपीएन मेळिल्लो तांकां आनी तांकां सांगलेलें आमच्या गोंयकारांक घेवचें म्हणून ते जेन्ना आमचे गोंयकार मेरीट लिस्टार येता तेन्ना जॉब स्क्रॅप करता ही सिच्युएशन सद्याक गोंयांत आसा आमचे गोंयकारांक मेरीट लिस्टार बसून जाल्यार जॉब स्क्रॅप करता आनी मागीर भितरल्या भितर भायरसून जॉब भरती करता हेका लागून सरकाराची पॉलिसी खूब गरजेची आसा आयज त्या हेजेर कोंकणी लँग्वेज मेन्शन केल्ली ना प्रॉब्लेम हो आसा स्पिकर सर की कोंकणी लँग्वेज जी आसा जी आमी मायभास आमी म्हणटा आनी ती मेन्शन केल्ली ना तुमी दुसऱ्या खंयच्याय पोर्टार वचून पळया दुसऱ्या खंयच्या हांकां वचून पळया की तेंची लोकल लँग्वेज कोची वचून पळया तेंची मलयालम आसा तमिळनाडू वचून पळया तेंची तमीळ आसा म्हटल्यार प्रत्येक कडेन तेंची लोकल लँग्वेज आसा आमची लोकल लँग्वेज ना स्पिकर सर आनी हेकाच लागून ते चान्स मारता स्पिकर सर आमी पळयता की जॉब ना आनी वयल्यान जेंकां जॉब मेळोवपाक जाय फॉर एग्जाम्पल आमचे गव्हर्मेंट हितून जे ट्रायबलाचे जावं ओबीसी आसा जावं हर्नस केसीस आसा हेंचे जॉब स्पिकर सर बॅकलॉग्स जे आसा ते आजून पर्यंत वेकन्सी घेतलेले ना आयज सरकारान जावं गव्हर्नरान तेजेर सांगपाक जाय आसलें की बाबा ह्यो वेकन्सीज कित्याक लागून घेवंक ना ह्यो घेवपाक जाय म्हणून हांव तुमकां स्पिकर सर सांगपाक सोदतां आमच्या मतदारसंघाचे कालूच म्हाका फोन येयलो ती एकटी बायल आसा रिया कुट्टीकर म्हणून तिका 53 वर्सां जालीं 2014 तिचो घो एक्सपायर जाल्लो आनी आयज तिका म्हटल्यार ऑलमोस्ट 11 वर्सां जालीं आजून पर्यंत तांकां जॉब मेळोंक ना लिस्टान आसा म्हणटा आनी तेजे फुडले लिस्ट आसा ते गेले हांव न्हू कशें ते
आमी जेन्ना वयता तेन्ना आमकां फक्त सांगता की लिस्टान आसा म्हणून. सो स्पीकर सर हे कशें जाता हितून कशें म्हटल्यार जॉब जे आयज खरेंच तांकां मेळपाक जाय आयज ती म्हणटात ती 7 वर्सां बीन मेळटली ताका 7 वर्सां मेळटली आयज कामाक लागली जाल्यार तेंय समज स्पीकर सर जायना जाल्यार फायदो कितें स्पीकर सर. ज्यो स्किमी आसा आयज गव्हर्मेंट जॉब आमकां मेळना स्पीकर सर. तशेंच आमी पळयता की कॉन्ट्रॅक्टर स्पीकर सर 10 मिनटां आसा ना आनी 10 मिनटां आसा स्पीकर सर. सीएमाक खबर आसा बीएससी मिटिंगेक आमी डिस्कस केल्ले स्पीकर सर 10 मिनटां आसा न्ही तुमी आनी 2 मिनटां एड करची पडली. तुमगेले 2 तुमगे माय जालें मागीर तूं 5 मिनटां उलय. तुम्ही 2 मायज मिनटां कितले आहाय तुमगे कांय ना म्हाका लिमीट ना. आमी 4च आसले आयज ऑपोजिशन तेणें 10 मिनटांत उलयला तो 10 मिनटांत उलयला. स्पीकर सर रेग्युलायझेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट एंड डेली वेजीस 10 मिनिट्स स्पीकर सर एज पर बीएससी मिटींग आमकां डिस्कशन केल्लें एवरी टायम तुमी अशें करपाक शकना. हेच्या पयलीं आमी डिस्कस केला तेच आमकां मांडपाक जाय कित्याक कट ऑफ करून कमी करीत आसा. स्पीकर सर कॉन्ट्रॅक्ट डेली वेजीस आनी टेम्पररी बेजीस जे स्टाफ आसा गव्हर्मेंट हितून 5 वर्सांच्या वयर हांकां रेग्युलायझेशन करपाची गरज आसली बट अजून पर्यंत तेजें डिसिजन कांय ना. हेजे पयलू सीएमान हेजेर डिसिजन सांगलो की तें जावची ना म्हणून हांव नो कित्याक लागून तें. स्पीकर सीएमान मातशें आयकून घेवचें खूब गरजेचें आसा. मातशें राव 10 मिनटांत पासियेंस काड 10 मिनटां पासियेंस खूब गरजेचें आसा. हांव बेश्टो उलयना वाऱ्यावयली खबरी उलयना. स्पीकर सर जे लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सद्या गोंयांत चल्लां जावं तो मर्डर जावं तो रेप जावं ती रॉबरी आयज तुमी पळयता आसतले मायग्रंट इन्फ्लस आनी हो सीएमाचो स्टेटमेंट आसा की भायल्यांचो जो इम्पॅक्ट आसा आयज गोंयांत पडला हेजेर दुर्लक्ष केल्लें आनी आजून पर्यंत दुर्लक्ष आसा. कित्याक आसा आजून पर्यंत कित्याक थंय तुमी पळया बीच लायनीचेर जाय तशे मायग्रंट भोंवता इनलिगल एक्टिविटीज करता तेचेर आजून पर्यंत एक्शन जायना. आजून पर्यंत तशेंच चालू आसा. तुमी वचून खंय नाक्याचेर वचून पळया त्या नाक्यांचेर भरता तांकां कंट्रोलूच ना ते थंय कशें भरता. म्हणजे स्पीकर सर आयज लॉ आसा ऑर्डर आसा म्हणटा नाल्यार खंय ना खंय हेंचेर नियंत्रण हें आसपाक जाय आसलें मात तें आतां स्पीकर सर दिसना. आमी पळयता एवरी टायम तांकां व्हेरिफिकेशन जें आसा तें व्हेरिफिकेशन जालें म्हणटा पर्टिक्युलर हितून आजून पर्यंत जाल्लें ना स्पीकर सर आनी हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी पळयता आसतना की GSIDC आतां GSIDC एक व्हडलो प्लॅटफॉर्म आसा आनी तितून खुबशीं कामां जावपाक जाय आसलीं. आतां आमच्या मतदारसंघाचे श्रीधाम विलेज पंचायत आतां कितलींशीं वर्सां जालीं पेंडींग आसा आनी आजून पर्यंत तें काम स्पीकर सर खूब स्लो चल्लां आजून पर्यंत जायना. स्पीकर सर हेजेर लक्ष आमच्या सीएमान वेधपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की एक गोश्ट ब्रीज म्हणून जालो हांवें ह्या एसेंब्ली सेशनानूय मांडलेलें. गोश्ट ब्रीज म्हणजे आमच्या दोंगरी गांवांत एक ब्रीज बांदलो GSIDCचो पयलूचो आमदार आसलो तो एक चेअरमॅन जालो तेणें आपणान ब्रीज बांदलो आनी तो वयता आनी डायरेक्ट डेड एंड जाता उडी मारपाची. स्पीकर सर हांव सांगता कित्याक सांगता ह्या गव्हर्नर स्पिचीन ते मेन्शन करूंक जाय आसलें स्पीकर सर कित्याक हो टॅक्स पेयराचो पयसो जो आसा तो वेस्ट जाला हेंय मेन्शन जावंक जाय आसलें. हें गव्हर्नर स्पिचीन जावंक ना स्पीकर सर. सो स्पीकर सर जो हांव परत एकदां मागणी करता की हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय कित्याक जायना. स्पीकर सर दुसरो जे आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट आसा आतां हेल्थ म्हाका दिसता दिगंबर कामतीन खूब हे प्रशंसा केली आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाची SSBची प्रमुख्यान सांगता. जो SSB आसा आयज SSBन ऑपरेशन थिएटर कितली आसा 14 ऑपरेशन थिएटर आसा. हो एज पर LEQ सांगता 14 ऑपरेशन थिएटर आसा तितूंची 12 मेजर ऑपरेशन थिएटर 2 जी आसा ती मायनर ऑपरेशन थिएटर आसा. आतां स्पीकर सर हो एज पर LEQ म्हाका रिप्लाय आसा तितून हांव सांगता स्पीकर सर 3 जी आसा 3 मेजर ऑपरेशन थिएटर आसा ती फंक्शनल आसा. एक मायनर ऑपरेशन थिएटर फंक्शनल आसा ओके आनी तितूंची 8 स्पीकर सर 8 एज पर रिप्लाय 8 ऑपरेशन थिएटर नॉन फंक्शनल आसा. हांव मुद्दम वाचून सांगता जी ऑपरेशन थिएटर नॉन फंक्शनल आसा ती न्यूरो सर्जरी युरोलॉजी प्लास्टीक सर्जरी पेडियाट्रीक सर्जरी एंड एमर्जन्सी OT ह्यो सगल्यो नॉन फंक्शनल. NSCC ना म्हणटा CT स्कॅन ना म्हणटा. आतां स्पीकर सर विकसीत म्हणटा आमी हे विकसीत खंय गेलें केन्ना SSB केन्ना इनॉग्रेट केलें केन्ना जालें आजून पर्यंत हें कित्याक लागून जायना स्पीकर सर. हो व्हडलो प्रश्न आसा कित्याक विकसीत भारत आमी म्हणटा तेन्ना विकसीत भारत हांव तुमकां स्पीकर सर हांव ह्या फ्लोर ऑफ द हावस सांगता की आयज आमकां फोन येता कित्याक ICU बेड थंय आसना ICU बेड आसना जावं NICU बेड आसना 20 ICU बेड आसता पेशंट ना म्हणून थंय ICU ऑपरेशन जायना कितलेशे पेशंट मरता मरणाक पावता
आयज म्हाका दिसता सीएमान हेचेर जाप दिवपाक गरज आसा कित्याक हे व्हेरी आमकां खंय ना खंय एमर्जन्सी सर्विसीस जी जावपाक जाय मात ती जाल्ली ना स्पिकर सर तशेंच आमी पळयता की जीएमसी सारखे येदे व्हडले इन्स्टिट्यूट जे आसा आतां दिगंबर कामतीन ते खूब बरें हें सांगलेलें पॉयंट मांडलेलो की बाबा असो एक इन्स्टिट्यूट जो सगळ्यांकूच बरो आसा इंटरनॅशनल स्टँडर्ड त्या इंटरनॅशनल स्टँडर्ड इन्स्टिट्यूटान लिफ्ट जे आसा ते वर्साक 129 फावटी बंद पडटा SSBन बंद पडटा आनी दुसरे जीएमसीनूय बंद पडटा म्हटल्यार ह्या इंटरनॅशनल स्टँडर्ड जे आमी म्हणटा हे हांव वयता तेन्ना पासून कितलेच फावटी बंद आनी सद्याची परिस्थिती आसा की 3 ज्यो लिफ्ट आसा त्यो बंद आसा हो इनकन्विनियन्स कोणाक जाता हो इनकन्विनियन्स सादारण गोंयकारांक जाता सादारण जे पेशंट आसा तांकां जाता डॉक्टरांक जाता स्टाफांक जाता स्पिकर सर आनी हेजेर लक्ष वेधपाक जाय स्पिकर सर आमी म्हणटा जो लेबर रूम आसा आमी पळयता आयज थंय कितलेशे भायरसून कितलेशे जाण येता हांव म्हणना येवं नाका पण मेन कितें आसा आयज गोंयकारांक थंय बेड मेळना एक एकट्याक 2-2 बेडार हें करता तुमी हांगा सगळे आमदार आसतले तांकां कितलेच फोन येता आसतले सो स्पिकर सर हेजेरूय लक्ष वेधपाक जाय मिनिस्टरान स्पिकर सर आमी पळयता की स्पिकर सर म्हाजो टायम आनी 5 मिनटां आसा प्लीज अशें कित्याक करता म्हाका 5 मिनटां उलोवपाक दिया एवरी टायम अशेंच करता तुमी स्पिकर सर आमी पळयता आसतले एम्ब्युलन्सी आयज गोंयभरांत खूब गरज आसा ती म्हणजे एम्ब्युलन्सी आनी टायमार पावना जीएमसी सारकें आमकां इतलें लागीं आसा तरी पूण आमकां एम्ब्युलन्स लागीं पावना अर्द वर लागता एकदां एक वर बसला म्हणजे इतलो डिले जो जाता स्पिकर सर ताका लागून एम्ब्युलन्सीची गरज आसा आनी ह्या हितून मातूय ते घातलेले ना ते म्हणटा बेस्ट आसा हांव बाकीचे तर उलयत ना बाकीचे जी हॉस्पिटल आसा तेंचेर उलयत ना हें आमचें मेन जे हॉस्पिटल इंटरनॅशनल स्टँडर्ड हॉस्पिटल आसा पळय तेजेच उलयता कित्याक जीएमसीची कॅज्युलिटी तुमी पळया कितली ओवर क्रावडेड जाता ती थंय हाडून पेशंट येत आसता म्हणजे कशें जातलें इंटरनॅशनल स्टँडर्ड जे आसा तेन्ना इतली कॅज्युलिटी आसा तीय वाडोवपाची गरज आसा स्पिकर सर ते पासून मेन्शन केल्लें ना स्पिकर सर फुडें आमी वयता आसतना टुरिजमाचें पळोवया टुरिजम आतां खूब गरजेचो आसा आनी गोंयची इकॉनॉमी बूस्ट जावपाक टुरिजम जाय आतां टुरिजमान जेन्ना आमी पळयता जे आमचे बिचीस आसा ह्या बिचीसांचेर सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंच्यांनी एक रिपोर्ट रिव्हील केला की हायली पोल्युटेड लेवल्स आसा म्हणून आनी हे प्रिजर्व करपाक जाय कित्याक डिजीज कॉजिंग पॅथोजन्स आसा म्हणून आतां स्पिकर सर हेज्या बाबतींत ह्या आमच्या गव्हर्नर स्पिचीन मात्तूय उल्लेख केल्लो ना जें कांयच सांगूना कित्याक जेन्ना आमी टुरिजमाचेर आमचो ब्रेड आनी बटर अर्न करता तेन्ना ह्या टुरिजम खंय ना खंय सेफगार्ड करपाक लागून हेजेर काम करपाक जाय आसलें स्पिकर सर तशेंच आमी टुरिजमाचेर पळयता की आमचे शेकांचे भायर जावं टॉन्स आसा तेंचेर एक्शन जायना पुलीस भरती केल्या 100 पुलीस घेतल्या टुरिजम पुलीस घेतल्या पण तरी पूण जायना तेंय हेजेर मेन्शन केल्लें ना स्पिकर सर जो ओपन डेफिनेशन म्हणटा जे स्टेटीन आमी डिक्लेअर केलें स्पिकर सर आयज परत सांगता अजून पर्यंत ते सारकें जाल्लें ना अजून पर्यंत तशेंच आसा अजून पर्यंत टॉयलेट फेसिलिटीची सारकी जायना आनी ह्याच सभागृहांत जावं तो जीत आमदार आसूं जावं तो डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी आसूं जावं तो प्रेमेन शेट आसूं हेंच्यांनी सांगलें की अजून पर्यंत टॉयलेट ना म्हणजे तितून डिक्लेअर जालें स्पिकर सर आमी सांगपाची गरज ना आयज रुलिंगाचेच आमदार सांगता की अजून पर्यंत जाल्लें ना सो अशें हें सांगचें न्हू की बाबा आमचें सगळेंच सारकें जालां स्पिकर सर आमी पंचायतींचेर या आयज पंचायती ज्यो आसा 5 अशें जालां की पंचायतीचे DOP आसा ती एक 5-5 वर्सां म्हाका काल पासून फोन येयला थोड्यांची 2 वर्सां 3 वर्सां 4 वर्सां एक पासून इयर जावंक ना केसीस ज्यो आसा त्यो पेंडिंगूच आसा म्हणल्यार स्पिकर सर टायम बॉन्ड डिलिव्हरी म्हणटा पळय हो नांवा पुरती आसा काय कितें हो एक प्रश्न पडटा आनी ह्या गव्हर्नर स्पिचीन कांयच ना तश्योच ग्रामसभा ज्यो आसा त्यो ग्रामसभा टायमली जावपाक जाल्ल्यो त्यो टायमली जाल्ल्यो ना स्पिकर सर आमी हे रिपोर्ट पासून केल्लो की ग्रामसभा टायमार कंडक्ट करपाच्यो स्पिकर सर तशेंच व्हिडिओ रिकॉर्डिंग GPDP प्लॅन जो आसा हें जावपाक जाय तशेंच जो वेबसायट्स आसा पंचायतीच्यो वेबसायट स्पिकर सर हायकोर्टाचे ऑर्डर आसा की पंचायत वेबसायट्स आसा त्यो रेडी आसपाक जाय कितल्योश्यो पंचायतीच्यो वेबसायट जाल्ल्यो ना स्पिकर सर तशेंच आमी ट्रान्सपोर्ट पळयता ट्रान्सपोर्टान आयज लोकल ट्रान्सपोर्टेशन खूब गरजेचें आसा आनी आमकां आमच्या मतदारसंघांत पासून आमची जी बस सिस्टम आसा आमी कितलोच तर टायम डिमांड केला अजून पर्यंत पावनात ते म्हणटा कंडक्टर अजून पर्यंत येवंक ना सो ती लोकल ट्रान्सपोर्टेशन फेसिलिटी सारकी येवपाक जाय स्पिकर सर तशीच ट्रॅफिकान तुम्ही पळयता आसतले ट्रॅफिक कंजेशन आयज खूब कडेन चालूच आसा आनी ते मॅनेजमेंट करपाक प्रॉपर सिग्नल प्रॉपर पुलिसींग प्रॉपर पार्किंग मॅनेजमेंट सिस्टम हो इम्प्लिमेंटेशन जाय आयज हेजेर गव्हर्नर स्पिचीन ते कांयच सांगलें ना कित्याक पार्किंग हो व्हडलो इश्यू जाल्लो आसा आनी तुमी पळयता आसतना खंयच्याय सिटीन वचा तुमी पार्किंगेक प्रॉब्लेम जातात सो हेज्या बाबतींत ह्या गव्हर्नर स्पिचीन मात पासून दखल घेतलेली ना स्पिकर सर आमी टॅक्सी पळयता टॅक्सी हो इश्यू खूब व्हडलो आसा आनी हो सुटावो बेगांच्या बेगान जावपाक जाय स्पिकर सर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ स्क्रॅपिंग पॉलिसी हो
हो जो 15 वर्सां स्क्रॅपिंग करपाचो आसा हेज्या बाबतींत ह्या गव्हर्नर स्पिचीन कांयच ना. स्पिकर सर आमी एग्रीकल्चरान पळयता, एग्रीकल्चर म्हटल्यार खूब इम्पॉर्टंट आमचो आसा आनी आयज जो म्हाका उत्तर गावला तितून आमी पळयला की डिक्लायन ऑफ एग्रीकल्चर म्हटल्यार खाजन जे शेत आसा भात शेती आसा, भात शेती 15,000 हेक्टरान कमी जाल्ली आसा. स्पिकर सर हे कित्याक कमी जाला हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. कित्याक स्पिकर सर हे खूब हे पोटाचे प्रश्न आसा. फाल्यां समज सगळें बंद केलें न्हू नाल्यार आमकां जेवण खंयच्यान मेळटलें. सो गोंयची जी भात शेती आसा ती 15,000 हेक्टर कमी जाल्या. हेक्टर हे कित्याक लागून जाला, कित्याक कारण एक आसा, कित्याक आयज सरकाराचो दुर्लक्ष आसा. सरकार बांद रिपेर करपाक पयशे सारके टायमार दिना. तुमी थंय खाजन रिवायवल हें करपाक थंय टायम सारको हें दिना. तशेंच बाकी सगळी फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक थंय सारको फंड एलोकेशन करिना. सो हे फंड एलोकेशन गरज आसा आनी जो गव्हर्नर स्पिचीनूय हें मेन्शन केल्लें ना. स्पिकर सर हांव एक एप्रिशिएट करपाक सोदता, ही आयक एक गजाल हांव एप्रिशिएट करपाक सोदता आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक तशेंच सीएमाकूय की तेंच्यांनी खाजन पॉलिसी हाडली. ही खूब गरजेची आसली. सॉरी एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडली खूब गरजेची आसली. मात हांव एक तेंय सांगपाक सोदता की एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडली म्हणून जायना. गेले ते फावट सीएमान हाडलेली की पॅडी फील्ड फील करपाची ना असली पॉलिसी हाडली आनी आयज त्याच TCP अमेंडमेंट हाडटा आनी पॅडी फील्ड कन्वर्ट करता. सो अशी जावपाक जायना. हें इम्प्लिमेंटेशन सारकें जावपाक जाय. तुमी पॉलिसी हाडटा बरी आसा आनी बरी पॉलिसी आसा हांव मान करून घेता, पण ती इम्प्लिमेंटेशन सारकी जावपाक जाय. समज जायना नाल्यार अशेंच स्पिकर सर अशेंच फुडें वयतले. स्पिकर सर आमी पळयता की बांद जे आसा सद्याचे ते बांद कवर जाता, तेंचे वयरसून उदक येता आनी हो खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसा. हांव आमचो WRD मिनिस्टरां कडेन म्हणटा की तेंच्यांनी हेजेर दखल घेवची. जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी पळोवचो, कित्याक बांदांच्या वयल्यान उदक वयता. आयज जो सी लेवल आसा तो रायज जाता. हो इम्पॉर्टंट खूब गजाल आसा आमच्याच मतदारसंघात ऑल ओव्हर गोवा. समज अशें जालें नाल्यार शेतांय बुडटलीं, घरांय बुडटलीं. सो हेजेर आमी खंय ना खंय एक विचार करूंक जाय आनी क्लायमेट चेंजाचेर खंय ना खंय बरो एक हें हाडपाक जाय, सिस्टम हाडपाक जाय. स्पिकर सर एकूच मिनीट घेता, आभार करता. स्पिकर सर आमी पळयता की हिस्टॉरीक मॉन्युमेंट्स जे आसा, हांव ओदोय उलयलो, आयज ते खंय ना खंय नोटिफाय जावपाक जाय. आमच्या मतदारसंघानूय कितलेशे हिस्टॉरीक मॉन्युमेंट्स आसा तेजो उल्लेख जावना. हांवें मिनिस्टरा कडेन उलयला, तांकांय रिक्वेस्ट केला की हें जावंक जाय म्हणून. खंय जावंक ना तांकां तेजेर लक्ष वेधपाक जाय. स्पिकर सर बेगर्स आयज तुमी पळयता आसतले भिकारी जे आमी म्हणटा, आयज सिटीनी सगळ्याक भिकारी दिसता. हेज्या पयलीं गोंयांत भिकारीच दिसनासले आनी भिकाऱ्यांक लागून बेगर होम जी आसा तेजी पॉलिसी पासून आसा. स्पिकर सर ही पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी ताका फंडूय एलोकेट करपाक जाय आनी ती खंय ना खंय तांकां बेगर झोमान घालूंक जाय. कित्याक अशें समज जालें ना सगळ्याक भिकारी दिसतलो. स्पिकर सर आमी बस्ती ज्यो आसा, स्लम्स आसा, डेमोलिशन हे टायमार जायना अजून पर्यंत. थोडे कडेन हांव एक कडेन आतां सद्याक जाल्लें आसा, पण कितलेशे कडेन अजून पर्यंत त्यो बस्त्योच जाल्ल्यो ना. मात आयज थोडे जाण आपूण त्या बस्त्यांचे राखणदार म्हणटा. आमी म्हणटा हम हे तब तक कुछ नहीं होगा इस बस्ती का, हम जिंदा है तब तक कुछ नहीं होगा. सो ही जी सिच्युएशन म्हणल्यार सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा जो हेंच्यांनी बरोवन दिल्लें आसा, तरी पूण हम हे तो छाती ठोक के बोलते हम कुछ नहीं करने देंगे म्हणजे इनलिगल तुम्ही प्रमोट करतले. अरे बाबा सॉलिड जालें. स्पिकर सर जो लास्ट एकूच पॉयंट सांगता स्पिकर सर, जो सोशल वेलफेअर जावं बाकीचे डिपार्टमेंटाचे स्किम्स आसा ह्यो टायमली एलोकेशन जायना आनी हे ह्या हितून मातूय सांगलें ना. तशेंच जो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन आसा तांकां फायनान्शियल एसिस्टंट मेळपाक जाय आसलें आनी ही स्कीम पासून आसा. रेंदेर आसा आमचे पोदेर आसा, खाजेकार आसा, आमचे चणेकार आसा, फुलांकार आसा, आमचे कार्पेंटर आसा, हांकां सगल्यांक ही स्कीम अवेलेबल जाता. मात अजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जावं आनी ह्या गव्हर्नर स्पिचीन हे मातूय सांगलेलें ना. तशेंच तुमी पळयता आसतले स्मार्ट सिटी येदो व्हडलो स्मार्ट सिटी जालो, अजून पर्यंत इनकन्विनियन्स हो प्रत्येक गोंयकाराक आनी पणजेकारांक जाता. हो आमी सदांच पळयता. पोल्युशन जो जाता, एक्सिडेंट जाता, कित्याक स्मार्ट सिटी फेलियर जो आसा हो स्मार्ट सिटी फेलियर ह्या गव्हर्नर स्पिचीन मातूय ना. सो स्पिकर सर हांव सांगपाक सोदता की ही गव्हर्नर स्पिचीन जितले जे आमी आयज पॉयंट काडल्या हे गोंयकारांक खूब गरजेचे आसा. गोंय राखपाक, गोंय उरपाक आनी गोंयचें फ्युचर फुडें वचपाक. देव बरें करूं.